आज पहिले एक बरी घोषणा दिता कितें जर जावपाचें आसा न्हू हेच्या फुडें हांगा आतां वयर टीसीपीचे बंदीस भरले हांगा पुलिसूय आसा सांगता तांकां आतां हेच्या फुडें कितें जावपाचें आहा तें हेच्या फुडें कितें जातलो न्हू जाल्यार जातलो तो उजो आतां आमी फुडें सरता आतां कितें जातलो तो उजो आतां कितें जातलो तो उजो खूब गोश्ट शांततायेन केल्या आमी सकाळच्यान तुमकां सांगलेलें आज आमच्या भुरग्यांक रांदीन आसतना पयलो दीस शाळेचो इस्कॉलाचो पयलो दीस कॉलेजीचो पयलो दीस आवय बापूय तेंच्या हांगा आसा आनी भुरगीं थंय घरा आसा ती जेयल्या काय ना जेयल्या ती अजून मेरेन आमकां खबर ना आनी हे वयर बसल्या पळय ते म्हणटा तेका सांगूंक जाय तेका सांगूंक जाय अरे बाबा तुमकांय भुरगीं आसा मरे काय तुमकांय भुरगीं ना रे आमच्या आतां आवय बापूय थंयसर आसा भुरग्यांचे हांव बापूय पळय म्हाजी 2 भुरगीं थंय इस्कॉलाची आहा ती जेयल्या जाल्यार अजून म्हाका फोन येवंक ना ती आपली जेयल्या आसतली ना शेजारूय तरी वाडटलो आमी कश्ट करताले लोकांकूय तुमी सुशेग दिना मरे तुम्ही आमच्या फुटसार येदी मोठी पोटां करून बसल्या मरे आता आमच्या गोंयकारांच्या फुटसार आमचे जागे भाटां इकून दोंगर कापूंक लागले मरे तुम्ही कित्याक लागून रे तुमकां कितें आमी निवडून दिले म्हणून तुमकां निवडून कित्याक दिल्ले आमी तुम्ही बरी कामां करतली म्हणून आमच्या वांगडा बरे वालोराचो MLA विरेश बोरकार सर कित्याक जालो तो उजो आमदाराक ह्या आमी केन्नाच कर्मकारांनी इन्व्हिटेशन दिवंक ना दिल्ले रे फक्त एका उल्याक आमी उलो मारलेलो की करमळेचो गांव काबार करून फुडें सरल्या मातशें आमकां कोणी आदार करा आनी त्या आदाराचे उलोवक तो हांगा येयल्लो आसा त्या खातीर हांव कितें म्हणटा आतां कितें जातलो पळय तो उजो कितें जातलो तो उजो खातीर हांव सांगता थंय वयर बसल्या ती मॅडमीक मॅडम तुका जाय जाल्यार पांय पडोन रिक्वेस्ट करता आयज आमच्यो धालो आसा थंय ह्यो बायलो धालो खेळपाक वचपाच्यो आहा थंयसर 5 दिसाचो उत्सव चलता तुका एक टायम खबर नासची ना तूं दिल्लीकार आसत म्हळ्यार मातशी कोंकणी उलयता तूं मात उदीक कितें तें म्हटल्यार कळोंक ना तुका उदक म्हणल्यार ड्रिंकींग वॉटर बरें पिवपाचें उदक ती सांगता ती ऑर्डर आसा पळय स्टॉप ऑर्डर जाता ती मातशी बेगीन हाडून दी उजो जावपाक रावनाका कित्याक ही सगळीं बायलां सकाळच्यान हांगा आसा कोणूच जेवंक ना तूं जेयल्या आसतली भितर बसोन तुमी लोकांक फाटल्या दारांच्यान भितर घेता आमी लोकांक त्रास करूं येवंक ना म्हणून फाटले दार आमी उगडे दवरले जाय जाल्यार लोकांक फाटल्या घालूंक जाताले त्या खातीर हो क्रावड आतां हेच्या फुडें आनीक वाडटलो पुलीस भावांक सांगता आनीक पुलीस हाडून दवरा कमी जातले आनी एक बरें दिसता की तुमी सदांच आमच्या वांगडा आसता सदांच आमकां सपोर्ट करूंक आसता तुमी कसलोय टॅक्सीचो इश्यू जावं आनी खंय आंदोलन जावं आनी कितें जावं जाल्यार तुमी सदांच आमच्या वांगडा आसता टॅक्सीकारां वांगडा सदींच तुमी पयलीं पावता आमी हरशीं कोणाक सांगना तरी आसतना पुलीस पयलीं आसता कित्याक येयल्या टॅक्सीकारांच्या सपोर्टाक एक बरें दिसता तेंचें म्हाका सदांच येता ते म्हणून आयज वालोरा
चडांत चड देव बरें ना म्हणटा पुलिसांचे आमी सदांच तुमी आमकां साल्वार करूंक आसता सदांच पयला तुमी आमकां साल्वार करूंक आसता आयजूय तुमी आसा तर फुडें व्हरया टायम जाला 15 मिनटां उरल्या 5:00 TCPचें ऑफिस 5:30 बंद जाता म्हाज्या नॉलेजी प्रमाणे 5:30 जावन पळय ती कितें जाता तें अंडरग्रावंड कितें तरी जाता अंडर टेबल कितें जाता तें आयज जावचें ना काय दिसता इतलो क्रावड पळोवन खातीर म्हाका ती एक 5:15 तरी ती ऑर्डर जर हांगा दिली जाल्यार आमी बरे भाशेन धालो खेळटले थंय वचून खेळटली म्हाका तुमी सगळे थंय हांगा आमकां खेळोंक धालो खेळोंक दिवं नाका हांगा एक जर धालो जातल्यो ना जाल्यार जागोर जातलो आमी नाचपाक फाटी फुडें ना करमळकार जागराक आसा रे आमी जाय तल्ली पात्रां नाचोवपी कसलीय पात्रां नाचोवंक रेडी आसा आमी खंयच्या मिनिस्टराचे पात्र नाचोवंक रेडी आसा आमी ती आमकां नाचोवंक दिवं नाका तुम्ही काय खबर आसतलें जागराचे एक पद आहा तें पिकला रे रंग मांडिला जाणा मार तुम्ही अरे पिकला रे रंग मांडिला रंग मांडिला रे सगळे खेळ मांडिला ही जाणा मार पदां ही सगळी पाठ आसा आमकां आमी सवंग नाचपाक फाटी फुडें रावचे ना हांगा ती सवंगां नाचोवंक आमकां बसों नाका तुमी 5:15 सुद्दां दी ऑर्डर दी आमी वयता घरा देव बरें जावं आनी कित्याच्या फुडें आता जसे सुनील भाईन सांगले की सकाळच्यान आमची सगळे कुटुंब जे करमयकाराचे कुटुंब म्हणपाक सोदता आमी आनी जो गांवकार आसा तो सगळे गांवकार हांगा येयले गांव वाचोवपाक आनी गांवचो जी भूंय आसा ती फुडल्या पिळगेक बरी दवरुपाक लागून CTPक मेळले चीफ टावन प्लॅनराक तेंचे कडेन भासाभास जाली पयलो आमकां घेवन आणले मात तेकाय आमकां प्रदर्शन करचें पडलें तेच्या नंतर आमकां भितर घेतले घेवन बसून आता आमकां हांगा बसयल्या जशें सुनील भाईन सांगले की धालो आयज करमय गांवांत आसा आनी जी जागोर आसा जागराची जे पदां आसा ही आमकां आमी म्हणपाक फाटी धरची ना आतां ह्या CTPक आनी तेंचे बाकीची यंत्रणा आसा तेंकां तें खबर नासतलें कित्याक ते आयज आमचे जे हेरिटेज आसा आमचे जो कल्चर आसा आमची जी दायज आसा ही सोंपोवपाक हेच उठलेले आसा आनी तेंकां ते कांयच खबर ना ते आपणाचे आयकता दुसरे कारण सोडटा आसतले आमी आतां हांगा अजून पर्यंत बसल्या ऑलमोस्ट 5 जायत येयली आमकां अजून पर्यंत कांयच तेंच्यांनी मेमोरेंडम जो स्टॉप वर्क ऑर्डर अजून पर्यंत दिल्लो ना आमी वाट पळयता आमी सहनशक्ती दवरिल्ली आसा जशें भाईन सांगला हांगा उजो जातलो आमी रावपाचे ना कित्याक हो धगधगते जे काल आमी चिमला गांवांत आहले चिमला गांवांनी जो मशालीची ज्योत पेटलेली ती ज्योत आयज हांगा आसा आतां मातशे वेळान हांगा ती ज्योत आनीक प्रचंड प्रमाणात वाडटली कारण खूब जाण कामाक गेल्या ते कामाचे येतले ते हांगा जॉयन जातले लोक गोंयचे सगळे काना कोपऱ्यांतले लोक हे ह्या करमयकारांक तेंको दिवपाक येतले सो तुमी आमचो जो आमी सुशेगाद रावल्या तेजो दुसरो हे करू नाका तुमचो कोण गव्हर्मेंट म्हणटा पळय आमकां खबर आसा तुमचो कोण गव्हर्मेंट तो ते गव्हर्मेंटाक आयना पर्यंत म्हाका दिसता फोन मारपाक चड टायम वचना नंबर की हांव तिका म्हाज्या फुडल्यान फोन मार म्हटलेले ना आपूण मारना म्हणली आपूण आतां कित्याक मारूं ती भियाता कितें जालां कोण जालां तिका बेश्टीत बसयल्या ते सायनी मारपाक सो तेन्ना म्हटल्यार फोन मारून कितें आसा तें करपाक जाय हांगा फास्ट स्पिडीन फास्ट एंड फ्युरियस असो सांगतालो फास्ट एंड फ्युरियस रितीन हरशी एक्शन घेवपी असो मिनिस्टर म्हणटा विश्वेश राणे तेणेन हेजेर एक्शन घेवपाक जाय आसली पण अजून पर्यंत दिसना आमी हांगा बसल्या सगळे चडशे बहुजन समाजाचे लोक जे आसा ते हांगा बसल्या जाणटी तशी भुरगे नेणटे जाम जाल्या जेवंक ना आयज कोणूच जेवंक ना जेवण एकट्या मनशाक वचना हांगा बसले ताका एकट्याक वचून जेवण मेळना आयज वडा पाव खाल्ला तो असो तेजेर सगळे आसा आनी धालाचो निमतान तुमी आमकां गोंयकारांक आमची जी बायल आसा धालो म्हटल्यार खूब इम्पॉर्टंट सण आनी त्या सणाक सगळे एकठांय जाता गांवकार एकठांय जाता वायट घडणूक कितें घडटा तेजे बाबतींत उलयता आनी ह्या दुश्टांची वायट घडणूक आयज दिसून येता ती उतरांनी न्हू ती पदांनी उलोवन दाखयता कितें जालां घडलां आयज हांव मागता आमच्या बायलां कडेनूय की ही घडणूक तुमी म्हणची ही घडणूक कळोंक जाय हेंचेर आयज पदां करची पडटली हांगा कोण आमदारांक पयलीं नाचोवपाक हें करताले
हांवें पळयलां की अशे फुगड्यो घातल्यो आमदारांक निवडून हाडपाक, फुगड्यो घालून आमदारांक निवडून हाडले आनी त्याच आमदारांनी ह्या गोंयकारांक चिड्डून मारले, सोंपयले. सो हे जावपाक जायना. आयज आमचो जो धार्मीक रितीन आमची जी प्रयत्न आसा, आमचो सामाजीक रितीन जो प्रयत्न आसा, आमचो जो कल्चर आमी राखपाक आमी करता, संस्कृती जी राखपाक आमी करता, हो संस्कृती राखपाक दिवचे आनी दिना जाल्यार हेची जबाबदारी ह्या बीजेपी सरकारान घेवची. जे प्रत्येक वेळा म्हणटा आमी हिंदुत्वा वांगडा आसा, आमी हिंदुत्वाचे जे आसा ते राखतले. आतां हे जे सगळे आमी धालो जावं शिगमो जावं जागोर हो हिंदूंचो सण आसा, हो हिंदूंचो सण राखपाक लागून तुमी कितें करता? आयज तेंकां हांगा बसयल्या, आयज ही बायलां सगळीं बसल्या, तुमकां नाखता रात बसून बसली जाल्यार हांगा तेंची धालो हांगाच जातल्यो. सो हे खूब वायट दिसता. आमी रावले अजून पर्यंत मामलेदार होतो खूब बोवाळ करतालो, व्हडले व्हडले उलयतालो, आतां मामलेदार दिश्टी पडना. अजून पर्यंत कोणाक काय सांगपाचें ना. पुलिसूच दिसता, पुलीस काय हांव नको तेजेर कंडेक्ट करपाक शकता की गेली काय कोण जाणा, ते हाफे मारली कितें केलें कोण जाणा, तिका खबर आसतलें. पण आमी हांगा रावल्या. मुखेलमंत्र्याक एक चीफ मिनिस्टर, बिंग अ चीफ मिनिस्टर, ही रिस्पॉन्सिबिलिटी मुखेलमंत्र्यान घेवपाक जाय. समज मिनिस्टरा कडेन जायना जाल्यार आनी तेणें डायरेक्शन दिवपाक जाय की बाबा हे लोक रावल्या, तेंचे कितें करपाचें. तुका तेंय पडले, शिमलाकारांचे पडलेले ना, तशें तुका करमयकारांचे पडलेले ना. आनी अशे कितलेशे गांव हेय सांगता, अशे कितलेशे गांव जे आसा ते आमी घेवन येतले. अशेच इश्यू काडपाक कितलेशे गांवांत इश्यू हाडलेले आसतले, प्रत्येक गांव हाडटले. तूं कितले जाणांक निग्लेक्ट करतलो तेंय आमकां पळोवपाक जाय. शिमलकारांक निग्लेक्ट केले, पाळयेकारांक निग्लेक्ट केले, तुमी करमयकारांक निग्लेक्ट करता. हे कितले जाणांक तुमी निग्लेक्ट करतले पळय हेय आमकां पळोवपाक जाय. प्रत्येक गांवांत गोंयांत तो खंयच्यान असो इश्यू आसा जाल्यार आमी आवाज करपाक फुडें आसतले. सो आमी रावल्या, लोक बाबडे पासियेंस काडून रावल्या. हो उजो हो जातलोच, उजाचो प्रमाण हो तुमकां दिसता आनी हाजो वाडटो प्रमाण हेजे फुडेंय दिसतलो. आता तुमकां सांगला किंवा गिरीश बाबांनी सांगला, सुनील बाईंनी सांगला की करमळे गांवांत धालो चलिल्ले आसा आनी धालो म्हटल्यार आमचे मान आसा. आनी एवरी वाड्यांगेर एवरी देवळांत गांवठी देवूळ सकलेघाट आसूं, आमच्या दुसरे सकले भागात दुसरें देवूळ आसा, तिसरें तशेंच आमच्या गांवसभाटांत आनी आमच्या खारकोरा आसा. आज परकेपटांनी चलता सगळ्या मांडार. आज जे आमी सॉंग करतले आनी आज जे पदां म्हणटली जे तुमच्या नांवाचे आसतले, तुमकां खबर आसा की मांड म्हटल्यार कितें तो. खबर ना जाल्यार तुमचे कोणाकूय विचारात, तुमचे कार्यकर्ता आसतले गांवांनी, तिंकां विचारात धालांचे मांड म्हणल्यार कितें ते. आनीक आज जशें तुमी तळपयल्या लोकांक सकाळसून सकाळच्या 10 वरांचेर ते आज आमी 5 जाली आनी आज आमची जाणटेली पद ती भुरगीं पद उपाशी आसा. आनी उपाशी रावन आमी सगळे हांगा उपाशी बसलेले आसा. आमचे सगळे भावूय थंय करमय घरा कडेन आमचे ल्हान भुरगीं आहा तीवूय उपाशी आसात. म्हळ्यार कितको अत्याचार तो पळय, आमच्या पोटांगेर इतको अत्याचार जाता आनी फुडें जावचो न्हू म्हणून हांगा करमय लोक येयले. आनी तुमी आज पर्यंत इन्स्ट्रक्शनां घेता आनी कसली इन्स्ट्रक्शनां घेता ती आमकां खबर ना. ताचेर एकूच सांगूंक सोदता, 5:30 पर्यंत जर तुमी आमकां दिना, फाल्यां तुमकां आनी तुमच्या फाल्यां आयज आमच्या भुरग्यांक रडयला तर फाल्यां तुमच्या भुरग्यांक कितेंय जायत जाल्यार फाल्यां तुमी आमकां रिस्पॉन्सिबल करनाकात. जाणटेली पद म्हणपाक ठीक आहे, ते धालांचे पद म्हणते, ठीक म्हणते धालांचे पद म्हणते योग्य धालांचे पद तू तुम्ही पळोवपाक शकतात हांगा डिपार्टमेंटाच्या धर्माचे लोक प्रोजेक्टाच्या विरोधात आज बायलो आसा, जाणटे बायलो आसा, ते उपाशी आसा. आता आमदार गिरीश त्या प्रमाणे आमच्या हिंदू धर्मात सगळ्या गांवांनी
ह्या पौष म्हयन्यात म्हणल्यार मालवण म्हयन्यात धालो चलतात आनी धालांच्या मांडार धालो खेळटात. हे सगळे आज त्यांच्या गांवांत धालो खेळटात. ती रातभर धालो खेळटात रातची आनी आज ती हांगा